पोवीत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे पुताचे आनी पोवीत आत्म्याचे नावीन आमेन. सोक मागतां देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तांच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पोवीत आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो आंकवार मारेताय जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बापायच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पोवीत आत्म्याक कातोलीक पोवीत सोबेक भोगतांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पोवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. आमी मागतांव आमचे पाप सायब फ्रांसीस ताचे बरे भलायकेक आनी ताच्या इंतेसांवां नमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव आमच्या इगोर्ज मातेक पोवीत संस्काराक वाटिकन शार दिवायन रेतीर मंदिराच्या सुरक्षा खातीर नमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव आमचे कार्डिनल सायबांक बिस्म सायबांक यात्नीक भावांक आनी माद्री भयणांक तांकां देवान राखूंक आनी तांच्या बरे भलायकेक नमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयमा बापा मोयमा पुता मोयमा पोवीत आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त जेसेमानीच्या मोळ्यांत ओरेसांव कोत्ताना आमच्या पातकां पासून रगत उमेलो. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पोवीत जावं
तुझे रास आमकां येव तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. आमी कोणा लागीं मोनी कोशी भोंवताव जाल्यार आमची जीब सुटोशी कोर आनी आमच्या शेजाऱ्यां लागीं उलोवशी कोर. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमच्या विभागांत एकामेकाची ओदी करून दुबल्या धाकट्या जाणट्या पिडेस दुखीक सांपडलोल्या आनी एकसुऱ्यांची सेवा करूंक आमकां बळ दी. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव ह्या संवसारांतले दीस आमी सारल्या उपरांत एक दीस तुजे भाशेन बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या सांगातीन स्वर्गार एक फामील कोशी जिवंक पावूं. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार पावय. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव मेल्ल्या उपरांत भोगूंक तुझें सूख आनी बाग. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव दी आमकां सोमेस्तांक कुरपा आनी बळ. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भागीवंती मोरे देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव सर्वेस्परा जेवणा वरवीं आमचे कुडीची भूक मार आनी आमचे मोदें एकवट आनी प्रिती मोग वाडोय. नोमान मोरे कुरपेन बोरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोगला जेजू जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली देखून आमी तुका दिन वाचताव. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागताव ह्या जेवणाच्या बोळान भावां भयणीची सेवा करूंक आमकां आदार दी. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागताव जेवणाचो इबाड करूंक कोदींच निर्मी नाका. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा मोहिमा पुता मोहिमा पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू आमची पातकां बोगोस एम कोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार सगळ्या आत्म्या स्वर्गार व्हर ओदीक करून तुजी काकूट चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्टेर पिलाताच्या राजांगणांत स्वाम जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आणि 5 वजारां वयर ताका जरबोन मारल्या. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. जबाबदारी भावार जिवाल करून देवाचे राज बांदूंक वावरुया. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कुटुंबाचे वर्तेपण वळखून घेऊन ते सांबाळुया. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कुटुंब आत्मिकतायेन वाडोवंक
मागण्यांत आसूंक गरज म्हूण आमकां शिंकय. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेजू बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावं दी. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. देवाच्या मोगाचो आनी वखसणेचो जावया. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमच्या हातांत घातलोल्या रोचणेक राखूंक सांबाळूंक वावरुया. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. दुसऱ्या गुन्यांवकार करचे बदले आमी बरे राखणदार जावंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सादें आनी ल्हानवीक जिवीत जिवन दुसऱ्यांक मांडून घेवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आकांतांत निराशीपणांत दुखांत बोडव्यांक उलो मारूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कुटुंबांत सोंसणीकायेन एकामेकांक वेळ दिवन. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा, मोहिमा पुता, मोहिमा पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, आमची पातकां बोगोस, हेम कोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार.
सगळ्या आत्म्या स्वर्गार वर ओदीक करून तुझी काकूट चड वरोस आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घातलो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक, तांच्या गरजांक पावोवंक स्फूर्ती दिवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमचे जिणेंत देवाक आनी ताच्या उतराक पयलो जागो दिवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमचे लागीं घडटा ते भाशेन दुसऱ्यांक दिसपटो गिरास दिवंक वावरूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भावार्थान मागणें करून पिडेस्तांची सेवा करूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. कोश्ट दुमाल्या वेळार भावार्थान तीर रावूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे अवघड पिडेचे परिस्थितींत तुजो पाटलाव करूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. तूंच आमचो सोमी आनी धोनी म्हूण ओळखून घेवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेजू.
भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दुसऱ्यांचो सुमार करूंक न्हय, पूण कोण पळजोलता जाल्यार आदार दिवंक वावरूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कोश्टांचेर बावार्थान जोयत व्हरूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमचे फुडारी दुखांत कोश्टांत आमकां एकसुरी सांडटात तेन्ना तांचेशी राव जेसू. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा, मोहिमा पुता, मोहिमा पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू आमची पातकां बोगोस एम कोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. सगळ्या आत्म्या स्वर्गार व्हर ओदीक करून तुजी काकूट चड गरज आसलेल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर. स्वाम जेजू क्रिस्त चोडलो कालवार दोंगरार आपल्या खांदार तो बारादीक कुरीस घेवन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी मागतांव आमचे तुटलोले संबंद बांदूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव दुसऱ्यांची सेवा करूंक, सोयेक काडूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव दुसऱ्याचो राग येता आनी गात घेवंक दिसता तेन्ना आमचेशी राव जेसू.
नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव संवसारांक न्हय पूण देवाक भिवन आज्ञा पाळूंक वावरूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोगाल जेसू तुजो संदेश तीरपणान आयकून आनी तो सेवेंतल्यान जिवूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव आमच्या याज्ञिकाक मोतवाशी फुडाऱ्यांक आयकूंक आनी येवकार दिवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव पातकां आड आमच्या ओथम्यांक शिडकावूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव याज्ञिकां आनी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या सवे आमचे आयते मोन दाखोवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची ओळख ओदीक आनी ओदीक घेवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दुसऱ्यांक नीत दिवंक आनी अनितीन जियेतल्यांक सुटका दिवंक वावरूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोली सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा मोहिमा पुता मोहिमा पवित्र आत्म्या
आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, आमची पातकां भोगोस, हेम कोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार, सगळ्या ओतम्या स्वर्गार व्हर, ओदीक करून तुजी काकूट चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्टेर. स्वाम जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगा चोरां मदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मुरेच्या दिश्टी मुखार. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. दुसऱ्यांचें बरें चिंतूंक आनी बरें करीत रावूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव, आनी सदव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. दुसरी कोश्टवतात आनी पिडेंत आसतात तेन्ना तांचे चुचुरे करून आदाराची जावंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव, आनी सदव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतांव दिसपोटी मिसा बलिदानान जेजूचें जिवें आसणें भोगूंक भावार्थान वाडोवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव, आनी सदव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतांव तुजी आज्ञा पाळूंक आनी उतरां पोरमोणें जिवूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव, आनी सदव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतांव देवाचें उतर वाचूंक आनी नियाळूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव, आनी सदव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पिडेक लागून बारेन चेपलोल्यांक आदार दिवंक आनी आपुरबायेन वागूंक आमी वावरूंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदव, आनी सदव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव देवान दिल्ले उपदेश पाळून बरें पीक दिवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव बरें आनी वायट जिवितांत ओळखून घेवंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव ओ ख्रिस्ती भाव भयणांक आमी तुजे नमुने जावंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव देवाच्या उतरा वरवीं बरें देखीन वाडोवन आनी गोवाय जावंक. नमान मोरे कृपेन भरलोले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझे कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा, मोहिमा पुता, मोहिमा पवित्र आत्म्या, आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू आमची पातकां बोगोस. एम कोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार. सगळ्या आत्म्या स्वर्गार व्हर. ओदीक करून तुजी काकूट चड गरज आशिल्ल्यांक. नमान राणे काकलुतीचे माये तूंच घे आमचे जिवीत. अमृत आणि बरवंसो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारताव. ह्या दुखाच्या खोणांत सुस्का सोडून रुडोन करून माये तुका प्रार्थाव. आमचे दयाल शेरातीनी तुजी काकलुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाड दुलोब आंकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय. सायबिणीची लादायन. सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कोर. क्रिस्ता सोम्या आमची काकूत कोर. सर्वेस्परा देवा आमची काकूत कोर. क्रिस्ता सोम्या आमकां आयक. क्रिस्ता सोम्या दयान आमकां आयक. देवा सोर्गींच्या बापा आमची काकूत कोर. देवा पुत्रा संसाराच्या सोडवणदारा आमची काकूत कोर. देवा पवित्र आत्म्या आमची काकूत कोर. पवित्र रित्वेच्या एकल्याच देवा आमची काकूत कोर. भाग्यवंती मोरे आमचे पासून माग. भाग्यवंत देवाचे माये आमचे पासून माग. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमचे पासून माग.
ख्रिस्ताचे माये, आमचे पासून माग. पवित्र सोबेचे माये, आमचे पासून माग. देव कृपेचे माये, आमचे पासून माग. बो नितोड माये, आमचे पासून माग. बो निर्मोड माये, आमचे पासून माग. बोगसोन असलेले माये, आमचे पासून माग. बोस्टोन असलेले माये, आमचे पासून माग. खोत लागोंक नसलेले माये, आमचे पासून माग. मोगाड माये, आमचे पासून माग. ओजापांचे माये, आमचे पासून माग. बोरे बुद्धीचे माये, आमचे पासून माग. रोचनाराचे माये, आमचे पासून माग. सरवंडाराचे माये, आमचे पासून माग. बो शाने अंकवारी, आमचे पासून माग. मान फावो असलेले अंकवारी, आमचे पासून माग. ओनोड फावो असलोले अंकवारी, आमचे पासून माग. पोदवेदार अंकवारी, आमचे पासून माग. काकुत्सार अंकवारी, आमचे पासून माग. विश्वासी अंकवारी, आमचे पासून माग. निटायच्या आरश्या, आमचे पासून माग. जाणबायेच्या ठिकाणा, आमचे पासून माग. आमच्या संतोषाच्या प्रस्तावा, आमचे पासून माग. देव कृपेच्या आयदोणा, आमचे पासून माग. मानाच्या आयदोणा, आमचे पासून माग. उत्तम देवोत्सवांच्या आयदोणा, आमचे पासून माग. गुटाच्या रोजा, आमचे पासून माग. दाविदाचे तोरी, आमचे पासून माग. मार्फिनचे तोरी, आमचे पासून माग. भांगाराच्या घोरा, आमचे पासून माग. एकवटाच्या आरका, आमचे पासून माग. सोर्गींच्या दारवंट्या, आमचे पासून माग. फांत्या वेल्या नोकेत्रा, आमचे पासून माग. पिडेवंताचे बोलायके, आमचे पासून माग. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमचे पासून माग. दुखेस्तांचे बुजवंडारे, आमचे पासून माग. क्रिस्तावांचे आलाशिर्या, आमचे पासून माग. बोडव्यांचे राणे, आमचे पासून माग. पात्री आर्कांचे राणे, आमचे पासून माग. प्रोफेतांचे राणे, आमचे पासून माग. अपोस्लांचे राणे, आमचे पासून माग. मार्टिरींचे राणे, आमचे पासून माग. कॉन्फेसरांचे राणे, आमचे पासून माग. अंकवारींचे राणे, आमचे पासून माग. सगळ्या भक्तांचे राणे, आमचे पासून माग. स्वयंबाच्या खोताबीने गर्भ सांभाळलेले राणे, आमचे पासून माग. कुडी ओतम्या सोयीत सरकार वेलेले राणे, आमचे पासून माग. बो पवित्र रुजायचे राणे, आमचे पासून माग.
सवस्थायेचे राणे आमचे पासून माग. देवाचे शेळये संसाराची पातकां काडटेले आमकां भोगोस सायबा. देवाचे शेळये संसाराची पातकां काडटेले दयान आमकां आयक सायबा. देवाचे शेळये संसाराची पातकां काडटेले आमची काकूत कोर. विनोती कोर आमच्या पासत देवाचे भाग्यवंत मारे. जेजून बसायल्लें तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेले आसा ते तांकां मेलोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसून सदांकाल आमचे ताई अशें जावं. सायबिणीक मागणे. उगडास कोर बो कोणवाले आंकवार मारे. तुजो आदार मागतल्यांक आनी तुजी मजत सोदतल्यांक तुवें पाट व्हडल्या म्हूण केन्नाच आयकूंक ना. ये आंकवारींचे आंकवारी त्याच पासत बरवश्यान तुजे आदी म्हाका घालता. देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्यांची बेपर्वा करूं नाका, पूण दया करून ती आयकून घे आनी फळादीक कोर. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन.